नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. संविधान हें फकत एक कायदेशीर दस्तावेज न्हय, तर तो अपेक्षांचो दीपस्तंभ आसा आनी आमकां आधुनीक आनी आव्हानात्मक संवसारांत फुडें मार्गक्रमण करपाक मार्गदर्शन करता, अशें गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां. 30 मे 2025 मेरेन म्हळ्यारूच येता त्या घटक राज्य दिसा गोंय 100% साक्षर जातलें अशें विधान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. प्रजासत्ताक दीस देशाच्या विविधतायेंत एकता दर्शयता अशें कायदो आनी न्याय मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी म्हळां. आयज देशान दरेक मळार तोखणाय करपा सारकी उदरगत केल्या आनी संवसारीक मळार भारत देशाचो मान सन्मान वाडिल्लो आसा अशें शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी सांगलें. आतां पुराय खबरो. संविधान हें फकत एक कायदेशीर दस्तावेज न्हय, तें न्याय, स्वतंत्रताय, समानताय आनी भावपणाच्या तत्वांचो जिवंत पुरावो आसा. तो अपेक्षांचो दीपस्तंभ आनी आमकां आधुनीक आनी आव्हानात्मक संवसारांत फुडें मार्गक्रमण करपाक मार्गदर्शन करता अशें गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां. ते आयज ताळगांव पठारावेल्या गोंय विद्यापिठाच्या मैदानाचेर आयोजीत केल्ल्या राज्य पांवड्यावेल्या प्रजासत्ताक दीस सुवाळ्यांत राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबोवन मानवंदना स्विकारले उपरांत आनी संचलनाची पळोवणी केल्या उपरांत उलयताले. फुडें उलयतना राज्यपालांनी सांगलें, ह्या यादस्तीक वावराचो मुखेल शिल्पकार डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर हांणी किर्तिवंत राज्यघटनेच्या सभेच्या सहभागान विविधतायेंत एकता राखप आनी ह्या म्हान देशाच्या दरेक नागरिकाक सक्षम करपा खातीर आमकां ह्या रचणुकेची भेट दिली. राज्य सरकाराची तोखणाय करतना राज्यपालांनी सांगलें, मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला गोंय राज्य नेटान उदरगतीची कामां करता. उत्कृश्ट सेवा आनी प्रशासनांतल्यान गोंय हें स्वयंपूर्ण आत्मनिर्भर राज्य करपाच्या उद्देशान गोंय सरकारान भारत सरकाराच्या आत्मनिर्भर भारत गरीब कल्याण कार्यक्रमाच्या धर्तेर स्वयंपूर्ण गोंय अभियान सुरू केलां. गांवची उदरगत करून ग्रामीण अर्थवेवस्था सुदारप हो ह्या कार्यावळीचो एकमेव उद्देश आसा. दरेक गोंयकाराच्या जिणेंत परिवर्तन हाडून गोंय आत्मनिर्भर करपा खातीर सरकार अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय तत्वाचेर काम करता. सरकाराच्यो येवजण्यो दरेक नागरिका मेरेन पावपा खातीर थळाव्यो संस्था, सरकारी विभाग आनी स्वयंपूर्ण मित्रांच्या सहकार्यान खासा उपक्रम राबयतात अशें राज्यपालांनी फुडें सांगलें. गोंयचे लोक बऱ्या मना काळजाचे, शांत, मोगाळ आनी इश्टागत करपी स्वभावाचे आसात. गोंयांत वेगवेगळ्या समाजांतले लोक सळुख्यान रावतात. अलौकीक सोबीतकायेन गोंयाक संवसारांतलें फामाद पर्यटन थळ केलां. गोंयकारान देशांतलें एक ल्हान राज्य आसलें तरी देशांतलें अदीक दरडोई येणावळ आशिल्लें राज्य आसा. गोंय हें भरभराटीचें राज्य जावन आसा. देशांत गोंयच्या अर्थीक उदरगतीचें प्रमाण अदीक आसा. गोंय राज्य रस्ते, रेल्वे, दर्या मार्ग तशेंच विमान येरादारी वरवीं मुखेल शारां आनी वेपार तशेंच वाणिज्य केंद्रांक जोडिल्लें आसा अशें राज्यपालांनी सांगलें. गोंय देशांतलें नेटान उदरगत करपी राज्य आसा. सगळ्या वर्गांनी देशांतल्या सगळ्या राज्यां मदीं गोंय उत्कृश्ट क्रमांकाचेर आसा. देशांतल्या पयल्या 3 उत्कृश्ट राज्यां मदीं गोंयचो आस्पाव जाता. साधन सुविधांच्या बाबतींत 11व्या वित्त आयोगान गोंयाक उत्कृश्ट राज्य म्हणून जाहीर केलां अशें राज्यपालांनी सांगलें. ह्या वेळार उत्कृश्ट प्रशासकीय सेवे खातीर राज्यपाला हस्तुकीं उच्च शिक्षण सचीव प्रसाद लोलयेकार, पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल आनी प्रधान मुखेल रानपाल प्रवीण कुमार राघव हांचो मुखेलमंत्री पुरस्कार भेटोवन सन्मान जालो. प्रजासत्ताक दीस सुवाळ्याक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे, ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम, पुलीस महासंचालक अलोक कुमार, आमदार, सरकारी सचीव, अधिकारी, स्वातंत्र्य सैनीक, विद्यार्थी आनी नागरीक उपस्थित आशिल्ले. 30 मे 2025 मेरेन म्हणल्यारूच येता त्या घटक राज्य दिसा गोंय 100% साक्षर जातलें अशें विधान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. सध्या गोंयांत साक्षरतेची टक्केवारी 94% आसा अशी माहिती तांणी दिल्या. मुखेलमंत्री डॉ. सावंत गोंय शिक्षण संचालनालय आनी राज्य शिक्षण संशोधन मंडळाच्या जोडपालवान नवभारत शिक्षण अभियान ह्या उपक्रमा वरवीं आयोजीत केल्ल्या उल्हास ह्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. जे नागरीक शिकूंक पावूना अशा व्यक्तीं खातीर शिक्षण दिवन तांकां साक्षर करपाचो उपक्रम केंद्र सरकारान 2002 वर्सा सावन नवभारत साक्षरता अभियान ह्या उपक्रमा वरवीं सुरू केला. गोंयांत लेगीत अशा अशिक्षीत लोकांक शिक्षीत करपाचें काम सध्या सुरू आसा. खास करून गोंयच्या ज्येश्ठ नागरिकांनी ह्या उपक्रमाचो लाव घेतला. तांकां स्वताचें नांव बरोवपाक कळचें, वेळ कितलो जाला, पयशे कशे मेजप
तशेंच सदच्या जिणेंत लागपी गजाली कश्यो वाचप समजून घेवप हे विशीं ह्या उपक्रमा वरवीं मार्गदर्शन जाता अशी माहिती ह्या वेळार SCERTची संचालक मेघना शिटगांवकर हांणी दिली. ह्या वेळार उच्च शिक्षण संचालक प्रसाद लोलयेकार, शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे तशेंच सांख्यिकी आनी मुल्यांकन खात्याचे संचालक विजय सक्सेना हाजीर आशिल्ले. ह्या उपक्रमा वरवीं शिक्षण घेतिल्ल्या व्यक्तींक मुखेलमंत्री सावंत हांचे हस्तुकीं प्रमाणपत्रां दिवपाची तशेंच शिक्षण दिवपी समन्वयकांच्या भोवमानाचो सुवाळो ह्या वेळार जालो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. प्रसार भारतीन सुरू केला आपलो नवो OTT प्लॅटफॉर्म वेव्स. हातून तुमकां विनामूल्य मेळटात मूवीज, शोज, सिरियल्स, ऑडिओ गेम्स, लाईव्ह इव्हेंट्स आणि खूप कितें. तर करात बेगोबेग डावनलोड. वेव्स अँड्रॉइड प्ले स्टोर तसेच Apple iOS वेल्यान. वेव्स तुमच्या मनोरंजनाची शानदार हमी. वेव्स. प्रजासत्ताक दीस देशाच्या विविधतायेंत एकता दर्शयता. भारताचे नागरीक प्रजासत्ताक दिसा देशाचें संविधान स्विकारिल्ल्याचो उत्सव मनयतात अशें कायदो आनी न्याय मंत्री अलेक्स सिक्वेरा हांणी आयज मडगांवां दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालय प्रकल्पांत आयोजीत केल्ल्या प्रजासत्ताक दीस सुवाळ्यांत राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुपयल्या उपरांत उलयतना सांगलें. अलेक्स सिक्वेरा हांणी लोकांक प्रजासत्ताक दिसाची परबी भेटयतना सांगलें, ह्या वर्सा प्रजासत्ताक दीस स्वर्णीम भारत, दायज आनी विकास ह्या संकल्पनेचेर मनयतात. संविधान स्विकारून आमचो देश सार्वभौमत्व राष्ट्र जालें. संविधानान देशाच्या नागरिकांक स्वातंत्र्य, समानताय, न्याय आनी भावपणाच्या अधिकाराची खात्री दिल्या अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला देशान साधन सुविधांच्या मळार तोखणायेची उदरगत केल्या. गोंय सरकारूय मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला राज्याची नेटान उदरगत करता. सरकारान समाजांतल्या दरेक घटकाच्या उदरगती खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो चालीक लायल्यात. हातूंत शेतकार, ल्हान वेवसायीक, सामान्य नागरीक आनी विद्यार्थ्यां खातीरच्या येवजण्यांचो आस्पाव आसा अशें मंत्री सिक्वेरा हांणी सांगलें. सुरवातीक सिक्वेरा हांणी पुलीस, होमगार्ड आनी विद्यार्थ्यांच्या संचलनाची पळोवणी करून मानवंदना स्विकारली. ह्या वेळार आमदार उल्हास तुयेकार, जिल्लोधिकारी इग्नाक्लिटस, पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत, स्वातंत्र्य सैनीक आनी सरकारी अधिकारी उपस्थित आशिल्ले. भारत देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर म्हान फुडारी आनी स्वातंत्र्य सैनिकांनी केल्लो संघर्श आनी त्यागाक लागून आयज आमी आमच्या देशाची उदरगत करपाक शकले. आयज आमच्या देशाची उदरगत दरेक मळार तोखणाय करपा सारकी जाल्या. संवसारीक मळार भारत देशाचो मान सन्मान वाडिल्लो आसा अशें शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी सांगलें. फोंडेच्या क्रांती मैदानार आयोजीत केल्ल्या प्रजासत्ताक दीस सुवाळ्यांत राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबयले उपरांत ते उलयताले. देशाच्या संविधानान दरेक नागरिकाच्या कल्याणाची आनी विकासाची खात्री दिल्ली आसा. दरेकाक सन्मान हक्क दिल्ले आसात आनी अभिमानान जगपाचो अधिकार आसा. संविधानान दिल्ल्या हक्कांक लागून आयज आमी शांतिकायेन जगतात अशें मंत्री रवी नायक हांणी म्हळें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला केंद्र सरकार देशाच्या विकासा खातीर नेटान यत्न करतात. आयज गोंय राज्यान लेगीत उदरगतीच्या दरेक मळार उत्कृश्ट प्रगती केल्या. लोकांनी शांतिकाय आनी सलोखो राखून राज्याच्या उदरगती खातीर सरकाराक सहकार्य करपाची गरज आसा अशें मंत्री नायक हांणी सांगलें. मंत्री नायक हांणी तिरंगो बावटो हुबयले उपरांत पुलीस पंगडाच्या संचलनाची पळोवणी करून मानवंदना स्विकारली. ह्या वेळार फोंडे वाठारांतल्या वेगवेगळ्या शाळांच्या विद्यार्थ्यांनी देशभक्तीचेर गितां सादर केलीं. कार्यावळीक फोंडे नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष आनंद नायक, अतिरिक्त जिल्लोधिकारी विशाल कुणयकार, उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक, कमांडिंग ऑफिसर, स्वातंत्र्य सैनीक, सरकारी अधिकारी, शिक्षक, विद्यार्थी आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. कुमारजुंवेचें क्रिकेट मैदान देशांतल्या आधुनीक मैदाना सारकें विकसीत करपाची येवजण आसा. फुडल्या कांय दिसांनी मैदानाची उदरगती खातीर बुन्याद घालपाचे आसात. फुडाराक हांगा रणजी क्रिकेट मॅची जावच्यो हे नदरेनूय आमी पावलां उबारतले अशें कुमारजुंवेचे आमदार राजेश फळदेसाय हांणी सांगलें. ते दुसऱ्या अखील गोंय लेदर बॉल क्रिकेट सर्तीच्या उक्तावणा वेळार उलयताले. तंदुरुस्तीक उर्बा दिवपा वांगडाच तरणाट्यांनी तांची प्रतिभा दाखोवपाची संद दिवपाची गरज आसा अशें तांणी सांगलें. परत एक फावट मुखेल खबरो. संविधान हें फकत एक कायदेशीर दस्तावेज न्हय तर तो अपेक्षांचो दीपस्तंभ आसा आनी आमकां आधुनीक आनी आव्हानात्मक संवसारांत फुडें मार्गक्रमण करपाक मार्गदर्शन करता अशें गोंयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां.
30 मे 2025 मेरेन म्हळ्यारूच येता त्या घटक राज्य दिसा गोंय 100% साक्षर जातलें अशें विधान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. आयज देशान दरेक मळार तोखणाय करपा सारकी उदरगत केल्या आनी संवसारीक मळार भारत देशाचो मान सन्मान वाडिल्लो आसा अशें शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी सांगलें. इतल्यान प्रादेशीक खबरो हांगा सोंपतात. फाल्यां ऐकात प्रादेशीक खबरो सकाळीं 7 वरां जावन 25 मिनटांचेर. तो मेरेन नमस्कार.